जो देरेप्यांत काढला तो कित्या खातीर काढला तो सरकारान सांग म्हणसर सरकारान ताका काडल्याचे फाटल्यान कितें कारणां आसूंक शकता हाजे लोक जायते निश्कर्श घेतले। एक एनालिसीस अशी आहा की जेन्ना म्हजो असलो लेजिस्लेटर ताजेर करप्शनाचे चार्जीस करतालो कला अकादमी खातीर, जेन्ना आमी ताजेर हायकोर्टान गेल्ले आशिल्ले तेन्ना सरकारान ताका पूर्णपणान तेंको दिलो आनी जेन्ना तो उलोवपाक लागलो करप्शनाचेर सरकारान तेन्ना ताका काडलो। हाजो अर्थ कितें जाता की BJP करप्शनाचेर अगेन्स्ट जर उलयलो जाल्यार तुका काडटा, करप्शन केलें जाल्यार तुका प्रोटेक्ट करता। ही जी इमेज आमच्या गोंयच्या सरकाराची जाल्या आनी गोंयची जाल्या ही इमेज ब्रँड गोवा खातीर वायट, आमचे इमेजी खातीर वायट आनी हाजे खातीरूच म्हाका दिसता सरकारान म्हणल्यार तांच्या पक्षान नाजाल्यार तांचे हायकमांडान नाजाल्यार मुखेलमंत्र्यान बेगिंतल्या बेगीन क्लॅरिफाय करपाक जाय ताका कित्याक काडला ताजे मागीर आमचे असले जे कोण मदीं उलयतात ते बंद जातले।